माये मोगाचो नमस्कार. आयच्या दिसाक आमचो प्रेसिडेंट निकतोच पावला, त्याचो जनरल सेक्रेटरी बाब श्रीकृष्णा परब आनी आमी तांकां येवकार. एक घोराबो आसता आनी जेन्ना घोराब्यांत एक कोण नवोच प्रवेश करता, लग्न जावन वा भुरगें जावन आख्या घराब्यांत खुशालकाय भोगता. तेच भाशेन आयज आमच्या आम आदमीच्या फामिलीन एक नवो वांगडी आमचो प्रवेश करता आपल्या सांगात्यांक घेवन, आनी त्या कारणाक लागून हो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडला. आमच्या मदीं आसा आमचे पार्टीचे प्रेसिडेंट बाब अमित पालेकार, तशें आमचे खडेकान दोगूय आमदार MLA क्रूज सिल्वा आनी तशेंच MLA वेन्सी विएगस, सगळ्या पार्टीचे फुडारी च्या नांवान तुमकां सगळ्यांक आम आदमीच्या पार्टीच्या नांवान हांव तुमकां आनी एक फावट माये मोगाचो येवकार दिता. हांव मागतां कार्यक्रम फुडें व्हरपाक वयचे पयलीं बाब प्रशांत नायक येवकाराची दोन उतरां दिवं. तो मायक दे रे, मायक दे ताका. मायक दे. आम आदमी पार्टीचे दोघे आमदार क्रूज सिल्वा वेन्सी विएगस, प्रेसिडेंट अमित पालेकर आणि आमचे आम आदमी परिवाराचे सगळे सदस्य, एक्झिक्युटिव्ह मेंबर्स आणि आज हांगा सगळे जमिल्ले आमचे आम आदमी पार्टीचे समर्थक. पयलीं म्हणल्यार हांव सगळ्यांचे हांगा स्वागत करता. आमचे दोघे आमदार आज बिझी असले तरी आसतना तो वेळ काडून हांगा पावलो. आता प्रोग्राम स्टार्ट करपाक आमकां मातसो लेट जालो आणि जाता तितले काबार करपाचो प्रयत्न करता, कित्याक आमचो आमदार दिल्ली वचपाचो आहा आनी ताका म्हाका दिसता 2 o'clock फ्लायट आहा दिल्ली वचपाक. आनीक आज आमकां जे जॉइन जावपाक येयल्ले आम आदमी पार्टी परिवाराक जॉइन जावपाक आहात तांकां सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. आज आमच्या आम आदमी परिवाराक खोतीगांवचे माजी सरपंच राजेश गांवकार जॉइन जातात. तांकां हांव तांचे स्वागत करता आनी तांणी मातये वयल्यान बसचें अशी तांकां विनंती करता. तशेंच आमचे प्रेसिडेंट आणि दोघे आमदारांक, व्हायस प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरी तांकां विनंती करता की तांकां राजेश गांवकाराक आम आदमी पक्षाचो पट्टा घालून स्वागत करचें आनी तांचो रितसर प्रवेश करचो अशें हांव ताचे लागीं मागतां. राजीव बाबांना आसन आपले घेवचें, व्यासपीठार आसन घेवचें. तशेंच राजेश गांवकार बरोबर जे तेंचे समर्थक एक्स पंच आनी जे आयलात तेणी सगळ्यांनी जॉइन जावचें अशें हांव तांचे लागीं मागतां. प्रेसिडेंट मुखार यो, मुखार चल लायनीन वच, घड्या घाल तुज्या. कम तेंक सगळ्यांक धाड. यो यो यो, वच यो. तेच वच त्या वदान चल यो. ना यो ती आता यो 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 यो. माइक लांब कर. बस
यो रामा गावकर कृष्णा गावकर प्रगती गावकर ना प्रकाश मात्र सगळ्यांना मात्र मागचे फाटल्यान उभी रावया एक फोटो घेऊया कार्यक्रम फुडें वतना हांव मागता आमच्या आम आदमी पार्टीचो युथ नॅशनल सेक्रेटरी बाब सिद्धेश फुडलीं 2 उतरां सांगूं. आमचे सगळे प्रेस वांगडे नमस्कार. तशेंच आमचे अध्यक्ष अमित पालेकर तशेंच आमचे मित्र दोन्ही आमदार बाब बेन्झी आनी क्रूज आनी हेर मानेस. पयले सुवातेर हांव कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता बाब राजनाथ आनी तेच्या टिमीक. कॉंग्रेच्युलेशन्स राजेश. आयज हांव खूब खोशी जाता कित्याक काय म्हणल्यार बाब राजेश हेजो सरपंच सुद्दां सर्व केल्ले आसा आनी ते बी असल्या गांवांत जो गांव खोतीगांव व्हेरी डिफिकल्ट टू हँडल. खुबशे हे स्किम्स किंवा खुबशे व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक काय म्हणल्यार सगळी गोष्टी सावथांतल्यान मडगांव किंवा सेंटरान आसता. थंयच्यान इतले पयस एक्टिविटीज कंडक्ट करप हे व्हेरी डिफिकल्ट. खुबशे गांव पयलो, आपले गोंय पयले, आपलो देश पयलो आनी आपल्या देशाची आपल्या गांवाची आपल्या राज्याची सेवा कशी करप बाकीचे सगळे मागीर दवरप. आयज जे करता ते आमी आपल्या गांवच्या खातीर करता. आयज जे आमी करता ते आपल्या राज्या खातीर आनी आपल्या देशा खातीर करता आनी आपल्या प्रजे खातीर करता. सगळे डिफरन्सीस येता वाटेर खूब जाण आनी ह्या राजकारणान क्रिटिसिजमूय आसता, बरें आसता वायटूय आसता आनी घेवपाकूय कळपाक जाय. ते घेना जाल्यार कांयच फायदो ना. खुबश्यो लोक येतले आनी अगेन्स्ट उलयतले. उलोवपाक आमचे बद्दल कोण उलयना जाल्यार कोणाचे बद्दल उलयतले. सो परत सुवातेर कॉंग्रेच्युलेट करपाक पार्टीन प्रवेश केला म्हणून. आनी आनीकूय खूब जाण येवपाचे आसा, हेतून दुबाव ना. सो थँक्यू म्हाका उलोवपाची 2 उतरां संदी दिली म्हणून. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सिद्धेश. कार्यक्रम फुडें वतना मागता आमचे आयज राजेश बाबा लागीं फुडलीं 2 उतरां सांगूं. तो एक्स सरपंच ऑफ खोतीगांव विलेज काणकोण तसोच जन विकास संस्थेचो तो चेअरमॅन आसा. आता हांव मागता बाब राजेशा लागीं फुडलीं 2 उतरां सांगूं. सगळ्यांना नमस्कार. माचेर बशिल्ले आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष मनेस पालेकर बाब, आमदार बाब क्रूज सिल्वा,
आमदार बाब वेंजे वेगस, पार्टीचे सगळे हेर पदाधिकारी, सगळ्यांक हांव काळजासान देव बरें करूं म्हणटा. आज आम आदमी पक्षांत प्रवेश जाता हाचें कारण म्हणजे बाब क्रुसिल्वा आमदार, पालेकर बाब आनी दुसरे आमदार वेगस हांचे कणखरपणां, जी गोंया बद्दलची आपुलकी, गोंया बद्दलचो मोग आनी गोंयचें अस्तित्व राखून दवरपा खातीर जे झगडटात तांचेच उर्बा घेवन जे आसात. आज खरें म्हणल्यार हांव गोंय राखपा खातीर त्याच उद्देशान त्या विचारांतल्यान आज आम आदमी पक्षान म्हजो प्रवेश जाल्लो आसा. भावनो, 10 वर्सां जालीं हांव पळयतां आम आदमी पक्षाचें कार्य जें आसा गोंयच्या प्रती, गोंय कशें सांबाळपाचें, गोंयचें अस्तित्व कशें सांबाळपाचें हाचे विचार प्रखरपणान जे आसात ते सामाजीक क्षेत्रांत वावरतना ते मांडटात. आनी हेंच राखपाची खरें म्हणजे काळाची गरज जावन आसा. आज गोंयांत आमी पळयतात अशा तरेचे अत्याचार अन्याय आमकां पळोवंक मेळटा. खरें दुर्दैव दिसता पळोवन सारकें. आमी खरेंच गोंयकार काय कितें, आज गोंयकाराचें खरें राखण जाता काय कितें हाची आमी खोलायेन जें आसा चिंतन करपाची गरज आसा, विचार करपाची गरज आसा. आनी आमी जर मुखार सरले ना जाल्यार गोंयचें कितें जातलें हाचे आमी विचारूय आमी करूंक शकना. भयांकृत विचार आमी गोंय खंय पावतलें हाचो विचार आमी करूंक शकना. म्हणून आज आमी सगळ्यांची एक मोठी खांद्याचेर एक मोठी जबाबदारी आसा की गोंय राखून दवरपाची, गोंयकारपण सांबाळ दवरपाची. आनी खऱ्या अर्थान जे आसा आमचे गोंयकार, मूळ गोंयकार जे आसा, मूळ गोंयकार आमचे आदिवासी समाज जो आसा तो आज खऱ्या अर्थान जे आसा गोंयचो भुमिपूज जावन आसा. तांचेर जो आसा अन्याय जाता तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचें काम जें आसा हें आमी सगळ्यांनी करपाचें आसा. म्हाका आम आदमी प्रवेश करता आसतना म्हाका उमेद दिसता आमी बी खंयच्या पक्षाचे, भारतीय जनता पक्षाचे पयलीं कार्यकर्ते आशिल्ले, काँग्रेसीचे आमी कार्यकर्ते आशिल्ले. पूण आज आमकां एक ऑप्शन मेळटा. गोंयांक खरी बरें गूड गव्हर्नन्स दिवपाचें आसा, बरें प्रशासन दिवपाचें आसा जाल्यार अशा तरेच्या आमदारकेचें आमकां कौशल्य आज आमकां विधानसभेक पळोवंक मेळटा तें खरेंच आमकां अप्रूप आमकां दिसता. म्हणून आमचो आदिवासी समाज आमच्या हक्का खातीर जो आसा आज पर्यंत झगडत आसा. गोंय स्वातंत्र्य जावन कितलींशीं वर्सां जालीं तरी पर्यंत आज आमचे न्याय आनी हक्का साठी जे आसा आज आमकां रस्त्यार येवचें पडटा. म्हणून आमी आज सादें उदाहरण दिता. आज हांव काणकोणच्यान मडगांव पर्यंत प्रवास केलो गाडयेन. आमी पळयलें की आमचे आदिवासी भाव भयणी जे आसात रस्त्याच्या कुशीक बसून जे आसा आपले जे मूळ जें कितें पिकयता तें पीक आपल्या रस्त्यार उबें रावन ते आपल्या विकता. हें कित्याक जाता? तेंच्या आज पर्यंत जे आसा हेजो कोणी विचार केला काय कितें? रस्त्यार येवन तेंच्यांनी जे आपले वेवसाय करपाचे आज वर्सां आसा काय कितें? हे सरकारान खरें म्हणजे विचार करपाची गरज आसा. आज तांकां एक बरें व्यासपीठ दिवपाची गरज आसा मार्केटिंग करपाक. तें व्यासपीठ मेळोवन दिवपाक सरकारान प्रयत्न करपाक गरज आसा. ते आज आमकां करतना दिश्टी पडना. आदिवासी महिला ही कश्टकरी महिला, आदिवासी समाज हो कश्टकरी समाज आसा. तांकां न्याय केन्ना मेळपाचो हें पळोवन जें आसा खरेंच आमकां मनाक दुख्ख दिसता आनी दुर्दैव दिसता आमकां. आज आमच्या गोंयच्या जनतेच्या तकलेचेर इतलो भार पडिल्लो आसा. दैनंदीन जिवनांत आमकां गॅस वापरचो पडटा. आज गॅसाची रेट खंय पाविल्ली आसा, पेट्रोलाची रेट खंय पाविल्ली आसा. हो गरीब समाज हें करूंक शकतलो कितें? म्हणून जे आसा अशा तरेच्या विचारांची आज खरें म्हणजे क्रांती जावपाची गरज आसा आदिवासी समाजा भितर. न्याय हक्का साठी आमकां चलपाची गरज आसा. हांव अमित पालेकराची आसा हांव खरेंच हांव तोखणाय करीन अशें दिसता. ज्या तरेन ते वावुरतात, झगडटात जे आसा, ती कापसात जे आसा, एक तर्फी लढाई जी आसा ती दितना आमकां दिसून येता. विधानसभेत आमचे क्रुसिल्वा आसात हे कशे तरेन विधानसभा प्रश्न मांडटा गोंयकारा संबंदीत जे आसात हे आमकां पळोवंक मेळटा. म्हाजो एकच उद्देश आसा. हांव राजकारण करपाक हांगा आयिल्लो ना, फाल्यां आमदारकी करपाक आयिल्लो ना. आमकां जाय त्या गोंयकारां प्रती झगडपाचें, गोंयकारांक बरो न्याय मेळोवन दिवपाचें आसात आमकां. आमी काम करुया इतलें सांगून म्हणजे आसा हांव म्हजे 2 शब्द सोंपयतां. देव बरें करूं. संदेश तेलेकर आमचो आम आदमी पार्टीचो कॅम्पेन सेक्रेटरी फुडलीं 2 उतरां सांग.
तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. माचयेर बशिल्ले म्हज्या पार्टीचे अध्यक्ष, म्हज्या पार्टीचे दोगूय आमदार आनी बाकीचे सगळे म्हजे खास मित्र आनी पार्टीचे पदाधिकारी, तशेंच हांगा जमिल्ले म्हजे पत्रकार भाव, तशेंच काणकोणचे नागरीक थोडे आनी बाकीचे आमच्या पार्टीचे व्हॉलंटियर तशेंच संघटक. आज आतांच राजेश बाबाचो आमच्या पार्टीत प्रवेश जाला. तो फॉर्मली जरी आज प्रवेश करता तरी विचारांतलो प्रवेश ताचो खूब पयलीं जाल्लो, कित्याक जे विचार ताणें मांडले ते प्युअर आम आदमी पार्टीचे विचार. हे विचार आनी खंयच्याच पार्टीन फीट जायना, आमी सगळ्यांनी पळयला. राजेश बाबान खरें म्हणल्यार शब्दान, मोजक्या शब्दान मांडली. जे सरकार, जी बीजेपी, जे काँग्रेस हाच्या पयलीं जांच्यांनी सरकार दिलें ताणें तांचे खातीर कितें केलें हाजो विचार हाजे वयल्यान आमच्यांनी करपाक जाता. म्हणजे आज मेरेन जर आमकां रस्त्यार वचून आमचे दैनंदीन वस्तू जर विकपाक पडटा जाल्यार खरेंच त्या समाजाची विकासाच्या नांवार जे पोळी भाजून आज जे आपली सत्ता गाजयतात तांच्या खातीर लजेची गजाल ही. ताणें खरें तरी खंय तरी इल्ल्याशा उदकान नाग बुडोवन जीव दिवपाक जाय म्हाका दिसता. हांव ही उतरां मांडटा कित्याक खरें तर एका पॉलिटिकल फ्रंटार ही उतरां मांडप न्ही, पण मांडटा कित्याक अशे लिडर जावन गेले. ताणें आज कितलीशीं वर्सां सत्ता भोगली. ह्या समाजांतल्यान आयले, काणकोणच्यान आयले, केपेंच्यान आयले, सांगेच्यान आयले, पण हो समाज तसोच आसा. प्रत्येकान आपली पोळी भाजून घेतली. म्हणूनच आज राजेश बाबान जेन्ना व्यथा मांडली तेन्ना कळ्ळें की खंय तरी खूब करपाची गरज आसा आनी तें करतलो जाल्यार खंय तरी एक अशा पक्षाची गरज आसा जो पक्ष समजता. आम आदमी पार्टीचो जन्मच ताच्यातल्यान जालो. गरीबांतल्या गरीब मनशाची व्यथा समजोवपा खातीर आनी तांच्या खातीर कितें तरी करपा खातीर, वा तांचे दैनंदीन जीवन, तांचे डेली लायफ सोंपें कशें जावप हाजो विचार करूनच ह्या पार्टीचो जन्म जालो. म्हणून राजेश बाब हांव सांगता, तुवें जे स्टेप घेतला त्या स्टेपाचो फायदो तुज्या संपूर्ण समाजाक तशें गोंयांत जातलो हाचे बद्दल म्हाका दुबाव ना. जे सरकार आज आसा त्या सरकारा बद्दल उलयतना दोनूच गोश्टी सांगपाक पळयता. आज आमी प्रत्येक जाण जेन्ना घरा भायर सरतात तेन्ना आमी परत घरांत सेफली पावतले काय ना हो विचार आसाच. तशेंच आमी घरान न्हिदले की आमच्या घरान रातचो कोणी जनेलां फोडून ना वयल्यान भितर सरतलो हाजोय आमकां शाश्वती ना. आसा ना. अरे लोकांच्या घरान जेन्ना दरोडे पडटा, काल एक आमदाराच्या घरान चोरी जाली, रुलिंग पार्टीच्या आमदाराच्या घरान कलंगूट हांगा चोरी जाली. हे दुर्दैव आमचे. म्हणजे कसल्या तरेचे प्रशासन, कसल्या तरेचे सरकार ही पार्टी चलयता हाजो विचार आज आमकां करपाक पडटलो. म्हणून आयज जे स्टेप राजेश बाबान घेतला, राजेश बाब हांवूय काणकोणकार आनी काणकोणकार म्हणून जो सपोर्ट तुका म्हज्या कडल्यान जाय पडटलो, म्हज्या पार्टी कडल्यान जाय पडटलो, तसो सदांच तुज्या बरोबर आसतलो. तुज्या बरोबर खांदो लावन हांव सदांच उबो रावतलो. देव बरें. संदेश बाब, तुमकां ओळख करपाची गरज ना. आमचो फायरब्रँड MLA बाब बेन्झी बेकर्स फुडलीं 2 उतरां सांगता. देव बरो दीस दिवं. गुड मॉर्निंग एवरीवन. पयली सुवातेर आज हांव राजेश गांवकर बाब जो ST समाजांतलो एक सरपंच कोटीगांव विलेज काणकोणचो आनी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार BJP कार्यकर्तो. BJP सोडून आज गोंयभर आनी देशभर BJP पयलो मेसेज धाडपी की तुमगेले जे इतली वर्सां राजकारण जे तुमी चलयताय आनी BJP कार्यकर्तो सदांच जो हिंदू BJP कार्यकर्तो सदांच BJPकूच मत मारतलो. तुम्ही कितेंय करा आमी तुमकांच मारतले. हे तेणे आज चेंज करून दाखयला. हो बदल जावन आहा. म्हाका दिसता मेसेज ऑल ओव्हर गोवा आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताका मोठ्यान ताळयो मारच्यो.
कित्याक दिस इज जस्ट द स्टार्ट. सगळे बीजेपी कार्यकर्त्यांक आज बाब राजेशा ओरी एक होप फॉर परिवर्तन, होप फॉर चेंज, होप फॉर बदल हो ताणें पळयल्लो आहा, ताणें म्हूण दाखयल्लें आहा. 10 वर्स पयले जे कितें काँग्रेस करताले ताच्या डबल आज बीजेपी करता. 10 वर्स पयलो जेन्ना होच बीजेपी कार्यकर्तो कितें चेंज करपाक सोदतालो सो तो बीजेपीक रावन ताणें बीजेपीक हाडली आनी आज 10 वर्स जाली बीजेपी तेच करता. पूण हे 10 वर्सां आम आदमी पार्टीगेलें राजकारण दिल्लींतल्यान, पंजाबांतल्यान, गोंयांतल्यान आमी दोग आमदार घेवन आनी गुजरातान हे सगळे स्टेटींनी ताणें पळयलें आनी तो आज आपल्यागेलें कन्विक्शन घेवन की 10 वर्सांनी हे पार्टीन जे घडोवन हाडलां ते मागून काँग्रेसान केलें ना, बीजेपीन केलें ना आनी हेजे मुखार कोणूच करपाना. सो हे कन्विक्शन घेवन तो आज भायर सरला. आज गोंयभर मेसेज व्हेरी लाऊड एंड क्लियर. हो बीजेपी सरकार, हो गुंडा राज सरकार असले एसटी समाजाचेर रामा काणकोणकाराचे भाशेन तेणें केलां हे कंटिन्यू जायत रावतले आनी हे जर तर बंद करपा जाय जाल्यार राजेशा भाशेन आज सगळे गोंयकारांनी जे बीजेपी कार्यकर्ता जे जे घरांनी गॅसी सिलिंडर आसा तांकां गॅसीची सिलिंडराची म्हारगाय पडटा. जे जे घरांनी बीजेपी कार्यकर्त्याच्या घरांनी मोटरसायकल आसा आनी ताका पेट्रोल घालपाक जेन्ना ते वयता तेन्ना तांकां याद येता की 10 वर्स जाली हे सरकारान कांयच करूंक ना. आज दुख भोगता रामा काणकोणकाराचे इन्सिडेंट जाला आसतना आज जेन्ना आमी पळयता की आतांच एक मेसेज आयला की दलित आयपीएस ऑफिसर हरियाणाचो पूनम कुमारजी म्हूण हाणें आपल्याचो सुसायड केलो. एणे कित्याक केलो सुसायड? कास्ट हॅरेसमेंट म्हणजे कितें? रामाक जे आज केलां हो जावना कास्ट हॅरेसमेंट. मारप, धमक्यो दिवप, परत नांव घेयना जावपा परत मेंटली टॉर्चर करप हो कास्ट हॅरेसमेंट. असलो कास्ट हॅरेसमेंट आयपीएस ऑफिसर शिकलेलो, ट्रेन जालोलो, देशाक गव्हर्न करपाचो, देशाक लागून काम करपाचो आयपीएस ऑफिसर हे लेवल ऑफिसराक जरी तरी हो सरकार आज कास्ट हॅरेसमेंट करता आनी तो जर तर जीव दिवपाक पावता जाल्यार सामान्य गोंयकार जो आम आदमी आहा ताका चोय परिस्थिती मुखार कितें जावपाची आहा. मुगेलें एकूच मेसेज मुगे आख्ख्या गोंयच्या लोकांक आनी साश्टी लोकांक ह्या दिसांनी आमी कंटिन्यूज काल बेतालबाती सावन काँग्रेसाचे एक्स काँग्रेसमॅन आमकां जॉईन जाले आम आदमी पार्टी. आज बीजेपीचे कार्यकर्ता जॉईन जाले. आमी मेसेज कितें दाखोवपाक सोदताय? आमकां गोंयांत 2027 सरकार घडोवपाक जायो आनी आम आदमी पार्टी एकूच पार्टी जी बीजेपी जे कार्यकर्ता आहाय बीजेपी लोक आहा तेंचे मद वचोन तेमगे वोट ओडून हाडपी नाजाल्यार आज पासून हुचे पार्टीन हे भाशेन दुसरे बीजेपी गेले कार्यकर्त्यांक आज पार्टीन घेयल्ले नाय. सो आमी आज सिरियस आहा. आमी आज आमगेले कामाचे राजकारणाचे गव्हर्नन्स तुमचे मुखार घायल्ले आहा. आमचे दोगोय आमदार हांव आनी आमगे क्रूज जे पद्दतीन बीजेपीक वचना सणा आज आमी हांगा रावल्ले आहा तेच भाशेन म्हाका सदां एक गोंयभर मेसेज आमी आज पावोवपाक सोदताय की आमी बीजेपीच्या लोकांक वांगडा घेवन मुखार वचपाक सोदताय. सगळे पार्टीचे जे दुखलोले आहाय जेका हे सरकार नाका, जे काँग्रेस आनी बीजेपी अलायन्स गुंडा सरकार नाका, तेमी सगळ्यांनी आम आदमी पार्टी एक होप असो चोयचो. आम आदमी पार्टी जे गव्हर्नन्स आहा जे राजकारण आहा हाजे होप चोयचो आनी अशेंच करून स्टेप बाय स्टेप आमी पार्टी वोड करुया, पार्टीन जॉयनिंग करुया आनी एक पार्टी असली आज 2027 जो लोकां पासत झुजतलो ते आम आदमी पार्टीक आमी निवडून हाडुया. राजेश बाब शाबासकी तुका, देव बरो कर तुका तुगे समाजाक आमी सगळे एकठांय जावन राखया. जे भाशेन दलित आयपीएस ऑफिसर जो हरियाणाचो बाब पूनम कुमारजीक जाला ते तुमगेले समाजाक आनी गोंयांत कोणाकूय जावचे न्हू म्हणून आमी एकठांय जावन वावरुया आनी हे पार्टयेक आमी वयर काडुया. देव बरें करूं. थँक्यू. हांवें वेंचुचे इंट्रोडक्शन फायर ब्रँड म्हणून जाल्यार आमचे लागीं कूल एज अ क्युकंबरूय आहा तो म्हळ्यार आमचो आमदार बाब क्रूज सिल्वा. म्हाका फुडली दोन आसा. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. मागीर आपलो गोंयचो आम आदमी पार्टीचो प्रेसिडेंट अमित, म्हजो कलीग एमएलए वेंद्री वेगस,
राजेश बाब, आम आदमीच्या सगळे ऑफिस बेअरर्स, प्रेस आनी म्हज्या मोगाळ भावांक आम आदमी पार्टीची फॅमिली वाडटा ती चोय बरी खुशालकाय दिसता. हाली जायते गणपती आमचे व्हॉलंटियर्स जॉईन जाले. आयज काणकोणचे आमचो राजेश बाब आनी ताचे सांगाती आम आदमी पार्टीक जॉईन जाले. आमची फॅमिली वाडत वाडत आहा हेचे दाखोवन दिता कित्याक एकूच पार्टी 2027 आहा म्हणटी आम आदमी पार्टी. त्या लोकांचो मोग वाडटा ते कळून येता. सो पार्टीच्या नांवान आमच्या वेल्डी कॉन्स्टिट्युन्सीचे जायते सगळे भाव भयणांच्या नांवान हांव तुमकां राजेश आनी तुज्या सोबत्या वांगड्यान आमचे पार्टीक वेलकम करता. आनी जेन्ना हांव तुज्या लागीं उलयतालो स्पिची दिता आसतना आयकतालो की तूं सरपंचान येयला, तुका खबर आहा ग्रासरूट कितें काम करून येयलो. सरपंच जावपाक एकदम डिफिकल्ट कित्याक चड केसलां जाताय ती पंचायत लेवलाचेर जाताय आनी केसलां जाय ती सगळे वळखीचेच आसताय आनी सॉल्व करपाक जाय ते त्रासूय पडटाय. ह्या लेवलाचेर तुवें काम करून येयला. सो हेजे मुखार तुका व्हडली प्रॉब्लम जावपा ना. सो तुवें सगळ्या लोकांक घेवन तुज्या गांवच्या लोकांक घेवन सगळ्या वांगडा घेवन आमच्या आम आदमी पार्टीक जॉईन जावचें काम करचें. जशें तुका मोग आहा गोंयचो आमी पार्टीक आम आदमी पार्टीकूय जॉईन जाल्ले ताकाच लागून आमी पयले काँग्रेसान हारले. ते सोडून आमी आम आदमी पार्टी जॉईन जाले कित्याक आमकां गोंयचो मोग आहा, गोंयच्या लोकांचो मोग आहा. आमी फकत पावरा हाडल्यान जावनाय, आमी लोकांचो कामां करपाक गोंयचे लोकांचे ज्या लोकांची आवाज पावना तो लोकांचो आवाज जावपाक आमी मुखार सरले. सो कोणाक भियोवपाची गरज ना आनी मुखार वचपाचें. आज पॉलिटिकली जायतो प्रेशरूय येता. तूं बीजेपीचो मेंबर आहलो तांकां वॉलंटियरूय आहलो. नसले मदींच आयज पार्टी गट्स दाखोवन आयज आमचे पार्टी येयलो म्हणून शाबासकी. कित्याक जायते कडेन धमकी येतले मुखार पूण आमी सगळे रेडी रावया. आमची आप फॅमिली तुजे बरोबर आसतली आनी गोंय सांबाळपाक एक गांव सांबाळपाक आमची बरोबर आहाय. आनी आमी सगळे आम आदमी पार्टी जे आसा ती चोय आसतली. सगळी आख्खो बोवाळी जालो आहा, सगळे प्रिपरेशन चालू आहा 2027 आनी आम आदमी पार्टी फूल स्वीट तयारी आहा आम आदमी पार्टीचो गव्हर्मेंट करपाक. तुमचो सपोर्ट आमकां आसतलो कित्याक तुमचोय आसतले. हेच्या पयलीं 2022 जेन्ना इलेक्शन जाल्ली दोन आमदार आमचे वेल्ली आनी बेनावली. तेय कॉन्स्टिट्युन्सी तुमचोय आसतले. दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सी MLA हाडले 20-20 वर्सां टर्माचे. पूण तेन्ना भियेनासतना लोकांनी काम केलें. लोकांनी भियेनासतना आमकां सपोर्ट केले. 2 MLA हितून घाले. पूण ह्याच फावटी 27 आमकां सारके गोंयचो लोक खंयच्या कोणाकूय तो 10 वर्सां जावं 20 वर्सां जावं सरपंच MLA जावं काय मिनिस्टर कोण भिवपाना. गोंयचे पासत सगळे एक जाताय आनी एक पार्टी आम आदमी सपोर्ट करतले. सो म्हाजे आनीक एक पार्ट तुका काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा आनी आमची पार्टी आनी आमी तुजे बरोबर सदांच आसतले. देव बरें. जय करो रुजबाब. आमच्या प्रेसिडेंट बाबा अमित पालेकर हो फुडारपण घेवन सगळ्यांक आमकां मार्गदर्शन दिता. आनी तुमी फाटल्या दिसांनी पयलां आसतले बीजेपीच्या बुराकाचेर आमी एक कॅम्पेन प्लान केल्ली आनी ते कॅम्पेनीक ताणें फुडारपण घेवन आमकां मार्गदर्शन दिलें. आनी आयज आमकां खंय तरी आश्वासन मेळ्ळां CMा कडच्यान हें रस्त्या सारके करता. आयज तुमकां खबर आसतली CM फॉर्म्युला 4 करपाक सोदता वास्को. पूण आमकां गोंयकारांक बरे रस्ते दिवंक जायना. फॉर्म्युला 4 बेश्टे रस्ते ताणें ऑफ रोड जर केल्लो जाल्यार वालो रावतलो ताका ह्याच रस्त्यांचेर जे हड्डे पडल्या थिंगा. हांव मागतां बाबा अमित पालेकराक फुडली 2 उतरां सांग. मंचेर बशिल्ले मानेस्त आनी आमचे मोगाळ काणकोणकार आमचे आम आदमी पार्टीचे बाकीचे व्हॉलंटियर. म्हाका दिसता राजेश बाब एक निर्भीड व्यक्तिमत्व. कारण इट टेक्स गट्स टू बी इन अ प्लेस when party like BJP is in power. एरेगन्स पावर म्हणजे जी भंय घालपाची जी पार्टीची आज तांची परिस्थिती तांणी करून दवरल्या. गोंयभर लोकांक भंय घालप. सादे जेन्ना आमी बीजेपीचे बुराक कॅम्पेन म्हणजे बीजेपीचे बुराक जेन्ना आमी रस्त्यान लोकांक वताले आगो तुमकां त्रास जाता बाय तुमकां त्रास जाता रस्त्याचो हय म्हणटाली. सायन करता भिताली. तरी आसतना आमी 1 लाख सायनी घेतल्यो आनी सरकारा कडल्यान एक आश्वासन आयलें की दिवाळे पयलीं रस्त्यावयले बुराक पुरतले म्हणून.
म्हाका दिसता हो जो भंय गोंयांत निर्माण जाल्या त्या भयाचेर मात करून जर राजेश बाबा सारखे लोक फुडें येत जाल्यार गोंय बदलूंक शकता. राजेश बाबान जी काळजांतल्यान मनांतल्यान जी आज उतरां वयली एसटी समाजा बद्दल म्हाका दिसता गोंयचो मूळ समाज सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा अशें खुबशा जाग्यांचेर आसा, काणकोण सारक्या जाग्यांचेर खूबच आसा. पण आमी जेन्ना एसटी समाजाचे उलयता, जे मूळ गोंयकाराचे उलयता, तेन्ना एक गोष्ट लक्षात येता की सगळ्यात उपेक्षीत जो समाज आसा तो हो एसटी समाज आसा. खंय ना खंय तरी तांच्या लिडर्सांनी तांचो वापर केला आपल्यो पोळयो भाजपा खातीर, आनी आजूय आमी तेंच पळयता. ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसूं, फॉरेस्ट रायट्स आसूं, ट्रायबल वेलफेअराक जो पयसो येवपाक जाय आशिल्लो 2000 कोटी बजेटीचो 10% जेन्ना आमी म्हणटा 2000 कोटीचे अलॉटमेंट करता, पण 200-300 कोटी मोडपाक सरकार फाटी फुडें जाता. हाचे कारण म्हणल्यार आपल्या हक्का खातीर खंय ना खंय तरी एक ट्रायबल मनीस जो मूळ गोंयकार आसा तो झगडपाक शकलो ना, आनी जे झगडपाक म्हणून फुडें सरले तांणी खंय ना खंय तरी आपल्याक राजकीय पक्षाच्या दावणीक बांदले. एक पाडो जाका म्हणटा आमी दावणीक बांदप. पाड्याक आपलो पावर खबर नासता की आपल्या खातीर शेत जाता, आपल्या खातीर हो शेतकरी जगूंक शकता म्हणून, पण ताका दिसता की आपल्याक तो ज्या शेतान शेत पिकयला ताजे 4 जर तणाचे दाणे काडून दिल्यार तो म्हणटा खूश पात्रावाचे. ती परिस्थिती आज एसटी समाजाची ह्या सरकारान करून दवरल्या आनी तांकां दिसता की आपण सरकाराचेर डिपेंडंट म्हणून, पण ना, फुडें सरचें पडटलें. काणकोणान हांवें खूब वेळ दिला. काणकोणान फाटलें इलेक्शन आसूं ताच्या पयलीं आसूं आमी खोतीगांवान, म्हाका दिसता संदेश बाबूय आमच्या बरोबर आसतालो, आमी खोतीगांवान हांव 3-3 दीस रावून येतालो, घराघरांनी वचून जेवतालो. आनी खोतीगांवचें जेन्ना हांव उलयतां तेन्ना एक गजाल म्हाका सांगन दिसता, खोतीगांव सँच्युरी भितर सुर्ला म्हणून म्हाका दिसता गांव आसता वयर, काय केरी 15 घरां आसा. 15 घरां भितर सँच्युरीन 2-2.5 वरां 3 वरां वाट चलून वयची पडटा घरा कडेन. गोंय स्वतंत्र जावन 1961 फाटलीं 4 वर्सां मेरेन थंय लायट नाशिल्ली घरांनी. जेन्ना आमी रोटरी क्लब ऑफ पणजी रिवेरा जाचो हांव पार्ट आसा, म्हणजे रोटरी क्लबाचो जे पार्ट आसा त्या क्लबांतल्यान आमी जेन्ना ते पळयलें तेन्ना आमी सांगलें की आमी थंय तांकां लायट सोलर करून दिता. ते करपाक परमिशन दिवपाक सरकारान 6 म्हयने घातले, 8 म्हयने घातले. शेवटी आमी सरकाराक म्हणलें जप मारूं, आमी करून घेता. आनी कितल्या तरी वर्सांनी फाटल्या 3-4 वर्सां पयलीं तांकां थंय लायट आमी सोलर घालून दिली. हे काम आमी सरकारान नासतना करता, एका NGO मार्फत करता, एका क्लबा मार्फत करता. हे करता आसतना आमी जेन्ना जेन्ना नडक्या सारक्या गांवांत, काणकोण म्हणजे फक्त चावडी न्ही, काणकोण म्हणजे फक्त पाळोळ्या न्ही, काणकोण म्हणल्यार गांवडोंगरी, काणकोण म्हणल्यार खोतीगांव, आनी प्रत्येक जो गांव आसा जो उपेक्षीत आसा. कित्याक हो गांव उपेक्षीत उरला? जशें आमच्या वेंजी बाबान सांगलें, दलित समाजाचेर अन्याय करप हो भारतीय जनता पार्टीचो आज अधिकार जावन बसला. चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया, चीफ जस्टीस म्हणजे मुखेल न्यायाधीश भारताचो, ताजेर तांच्या कोर्टान चप्पल मारता आनी सरकार ओगी असा आवाज काढना. आनी आज ट्विटर आसूं, सोशल मिडिया आसूं, प्रत्येक जागो आसूं, हांचे फॉलोवर्स म्हणटा केले ते सारखे केले. म्हणजे एका दलित समाजाच्या जजाचेर चप्पल मारले ते सारखे केले म्हणटा ते. आज रामांक मारलो सारखे जाले. जशें राजेश बाबान सांगले, तुम्ही सगळे हांवें पळयला आमचे मेर्शे, कालापुरा, चिमला हांगाचे जे आसा कुमारजुंवेचे जे लोक आसा, पणजे बाजारान अजुनूय रस्त्यार बसून भाजी विकतात, रस्त्यार बसून फ्रूट विकता. आपूण केल्ले पिकयल्लीच जे पीक आसा, खंयची मिरची आसूं, रस्त्यार बसून विकता. GI टॅग दिलो म्हणून जायना. युनिटी मॉल येता आमच्या चिमला गांवान, कोणाक नाका, चिमलकारांक नाका, मेर्शेकारांक नाका, कालापूरकारांक नाका, कोणाकूच नाका, पूण सरकाराक जाय. आमी म्हणलें बंद कर ते. चिमलाचो मान घाल, जे थंय पिकता ते थंय विकपाक दी. ना, पडून गेल्ले ना. कारण कोणाचे तरी खंय तरी बिझनेस रियल इस्टेट तयार करपाक जाय, सभोवतालच्यो जमनी विकपाक जाय. तो प्रशासन स्तंभ चिमलाच्या गांवांत, अरे डेव्हलपमेंट तरी करा. आज थंयचो एसटी समाज ताच्या विरोध आवाज करून उठला. आज तांणी घरांनी घातल्या, पण ताचो फरक सरकाराक कांयच पडना. जशें वेंजी बाबान म्हणलें, सनातन धर्माचें राजकारण करून हिंदूंची मतां घेवपी हो सरकार खापरेश्वराचें देवूळ मोडटा. सनातन धर्माचो वापर करून हिंदूंक फटोवपी हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार पणजे तुळस मोडटा, ओगी रावता. सनातन धर्माचो वापर करून फुडें सरपी हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जेन्ना आग्वादान
ते धंदे करपाक एका भायल्या कंपनीक दिता, थंयची तुळस आसा, थंयचे देवळी आसा, थंयची घुमटी आसा, थंय चिकन घालून दवरता, तेन्ना ह्या सरकाराक जाग येना. पूण जेन्ना राजकारण येता, इलेक्शन येता, लागीं पावता, तेन्ना सरकाराक दिसता हय हिंदूचो जो वोट आसा तो म्हजो जन्मसिद्ध अधिकार, ताका मार कर, बडे कर, कितेंय कर, आनी आमकांय हिंदूंक दिसता की आमचे तेच रक्षक. ही भारतीय जनता पार्टीची फटिंगपणाची जी वृत्ती आसा ती बदलतली जाल्यार म्हाका दिसता हजारांनी राजेश बाब तयार जावचे पडटले आनी तुमी जे आज तांचे कार्यकर्ते ताचे सोबत बरोबर उबे रावले अशे तयार जावचे पडटले. 2022 भारतीय जनता पार्टीक 20 सिटां निवडून आयली, 20 म्हणजे जेमतेम जे मेजॉरिटी जी आशिल्ली ती मेळ्ळी. मागीर हांव बाटिल्ले भारतीय जनता पार्टीचे म्हणटा, बाटिल्ले भारतीय जनता पार्टीचे आमी बाटके म्हणटा तातलो भितर तो रेजिनाल्ड आनी तो डॉक्टर शेटये आनी आंतोन, तीग जाण, आंतोन न्ही तो करता, तीग जाण हे बाटिल्ले बीजेपी. म्हणजे हांकां बीजेपीक मतां माननासतना लोकांनी हांकां मतां दिली की बीजेपी विरुद्ध लढता म्हणून ते आज भारतीय जनता पार्टीर आसात. 23 जाले, 2 MGP. तो कोणी आसूं, तो नितीश कुमार गोंयचो ढवळीकर, खंयचो सरकार आसूं, काँग्रेस आसूं, बीजेपी आसूं, खंय आसूं तो आसता. म्हणजे ताजी ती चपाती आसता ती खंयच्याय प्लेटीर चडटा. नॉनव्हेज थाळी आसूं, व्हेज थाळी आसूं, सुकी भाजी आसूं, पुरी आसूं, कितें आसूं, ताच्या बरोबर ताज्यो 2 चपाती वता. हे करपाक, घडोवपाक, सरकार घट करपाक भारतीय जनता पार्टी एक नवी खेळी खेळ्ळी. 2017 काँग्रेस पार्टीन डिफेक्शन केले. आमचे 2 आमदार आसा आनी डिफेक्शन जर जातले जाल्यार 2/3 मेजॉरिटी जाय पडटा. इजिएस्ट ऑप्शन कितें? दोन्ही आमदारांक घेतले विकत. आमच्या दोन्ही आमदारांक खूब तांणी ऑफर दिल्यो. बाब वेन्झी, बाब क्रुजाक खूब ऑफर दिल्यो. 2 जर मेळ्ळे जाल्यार काबार, आनी कांयच ना, कोणाचीच गरज ना. पूण आमचे दोन्ही आमदार आम आदमी पार्टीचे निवडून आयिल्ले, भारतीय जनता पार्टी विरुद्ध निवडून आयिल्ले आनी लोकांचो विश्वासघात करून ते आज त्या सायडीन वचूना, ते हांगाच रावले. मागीर तांणी आनी एक खेळी केली. महालक्ष्मी समोर शपथ घेतिल्ले, बांबोळेच्या खुर्सा समोर शपथ घेतिल्ले, देव बोडगेश्वराच्या समोर शपथ घेतिल्ले 8 काँग्रेसचे आमदार जे लोकांक फटोवन 2/3 मेजॉरिटी करून गेले. आनी आज हो सरकार जर आसा घट जाल्यार हाका काँग्रेसचे फिडर आमदारूच जबाबदार आसा. 2017 पयले, 2022 आमी ते पयले. आनी आज जर खरें कोणी प्रूव्ह केला की आमी भारतीय जनता पार्टी विरोधात लढटा म्हणून, जाल्यार आम आदमी पार्टीच आसा. फाटली 4 दीस जाल्यार सोशल मिडिया पळयता, लोकांकडे पळयता, लोक कितें उलयता ते पळयता, काय आवाज उलोवना हांव काय. ज्या दिसा लोकांक पडटलें की खरो मित्र कोण आनी भारतीय जनता पार्टीचो खरो शत्रू कोण, हू इज फायटींग भारतीय जनता पार्टी विथ टूथ अँड नेल, इज आम आदमी पार्टी. आज 25 ऑगस्टाची नोटीस म्हाका पयर काल धाडल्या घरा, क्रिमिनल केस काल ताजेरूय तांणी स्टार्ट केले. आनी IT सेल कोणाची? भारतीय जनता पार्टीची न्ही, काँग्रेस पक्षाचे सांगता अरे पळय आतां पळय वय अशें केलां आनी हें केलां, आतां हाजेर क्रिमिनल केसी चलतल्यो. 4 दीस पयलीं हांव कितें केल्लें, हांव उलयल्लो पार्टीचो प्रेसिडेंट अमित पाटकराचेर काँग्रेसाक, आनी 2 दिसां भितर जी नोटीस म्हाका ऑगस्टान इश्यू जाल्ली अशें ते म्हणटा, ती काल म्हज्या घरा येता की तुजी केस आसा 13 तारखेक म्हणून. भिना आमी. जशें राजेशाचें काळीज आसा तशें म्हजें काळीज आसा, तशें आमच्या दोन्ही आमदारांचें काळीज आसा. आनी इतलें स्ट्रॉंग आसा की तुमी कितेंय करा, ईडी जाली, इन्कम टॅक्स जाले, सगळें जालें. एक वर्स अकाउंट सीज करून दवरले म्हज्या भुरग्याच्या पत्तान केन्ना हांव पब्लिकली उलोवना. एक वर्स म्हज्या बायलेचे, म्हज्या भुरग्याचे कशें जगलो आसतलो तो चिता. पूण भिवूंक ना. आमचे धंदे बंद उडयल्या, लायसन्स बंद उडयले, सगळे बंद करून पळयले, सगळे जे हे करूंक शकता ते तांणी करून पळयले. पूण आमी भिवूंक ना, कारण आमची लढाई एकूच आसा. ST समाजा बरोबर, गोंयकारा बरोबर, प्रत्येक गोंयकार बरोबर आमची जी भारतीय जनता पार्टी विरोधात जी लढाई आसा ती आमची आसा. आनी ते देवान आमकां काळीज दिलें, ते इतले घट आसा की कितेंय करूं तुमी, आमी भिना. आनी आमच्या ह्या लढाई भितर आज राजेश बाब आनी तुमचे सगळ्यांचे स्वागत आसा. जे काल आमकां काँग्रेस पक्षांतल्यान आयिल्ले लोक जे जॉईन जाले, आज ते भारतीय जनता पार्टीचे आसा. ही चलत हो प्रवास जो आसा, ह्या लढाईचो प्रवास जो 14 म्हयने फुडल्या भितर आसा, ताची तयारी करता आनी आमच्या फाटल्यान लोक जुळत आसा. आज फाटल्यान पळयत जाल्यार हजारांनी कार्यकर्ते दिसता. आमचे 2 व्हॉलंटियर मिटींग जाल्यो, एक साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा. थंय हजारांनी कार्यकर्ते जे भारतीय जनता पार्टीन आनी बाकीच्या पक्षांनी पळयले, तातल्यान जो भंय निर्माण जाला, तातल्यान एकूच गजाल सांगपाची आसा म्हाका
चीफ मिनिस्टराक भारतीय जनता पार्टीनी सगळ्यांक भिवपाची गरज आसा. कारण आम आदमी आयले रे आम आदमी. विभास इज हियर. विभास, वेर आर यू? विभास तुमकां एक पद म्हणून दाखयतलो. ल्हानशें एकूच कडवे. हांव म्हजें भाशण हांगाच सोंपयता, पूण जे पद विभासान गायिल्ले थंडी जाल्यार हांव बरोबर म्हणटा. यो तूं. आमी आवाज आज लोकांचो. यो. विभास हो डॉक्टर विभास प्रभुदेसाय आमचे बरोबरचे असे कार्यकर्ते जे आसा ते अशेच आसा जे धडाडीन फुडें सरता. म्हजें भाशण हांगाच सोंपयता, कारण हांव जें उलयलां तें भाशण म्हणून हांव आज तुमची उतरां उलयलां. एसटी समाजा कडेन म्हजी एकूच मागणी आसा. आमी एसटी समाजाक लागच्यान पळयला, कारण मेरशे कालापुरा जेन्ना आमचें काम जे आशिल्लें ते एकठांय बरोबर काम करताले आमी. म्हजो बापायचो बापूल भाव आमी काजू हे त्या बागायतीन मदत करताले लोकांक त्या वेळार सावन, आनी अजून ते संबंध आसा. मागीर ते निल्ला म्हज्या आजोळा आसूं किंवा आमच्या मेरशे गांवांत आसूं. आनी कशे तरेन एसटी समाज आज थोडो शिकला सुद्दां तोय कसो उपेक्षीत उरला हे चिंतून वायट दिसता. आनी हे जर फुडें सरले जाल्यार राजेशा सारखे, वेळीपा सारखे, उबो राव, हो आमचो एक धडाडीचो कार्यकर्तो लिडर विनय बेरी, असे कितलेशेच गोंयकार आसा जे लढटा, पूण खंय तरी प्लॅटफॉर्म नाशिल्ले. तांचो प्लॅटफॉर्म म्हणून आज आम आदमी पार्टी तयार जाल्या आनी आम आदमी पार्टी हो विशय घेवन फुडें वतली. तुमचे खातीर हांव विभासा कडेन मागता की आपल्या सुरेल आवाजान, थंडी जाली ताका, पूण आपल्या सुरेल आवाजान तो आम आदमी पार्टीचे आज गायन म्हटलो. राष्ट्रगीत म्हणच्या पयलीं आज आमी तें म्हणया. यो बरोबर म्हणया आमी. यो नो कितें म्हणटा तूं, बरोबर म्हणया, लजू नाका. चल म्हणया, सगळें म्हणया. अगदी रे म्हण. हांव म्हणटा तुका चल. खंय रे केन्ना तो पद म्हणच्या पयलीं म्हाका दिसता हांव वोट ऑफ थँक्स जावचें त्या म्हणसर तुम घे. आयकला तुमी? Come on, Mike. Hold the mic. La la la.
हे आसा तुमचे खातीर आम आदमी, कारण आमी आम आदमीच. ह्या तरेन अशेंच संवसार फुडें व्हरया. आनी जो आम आदमी पार्टीचो हेतू आसा गोंय फुडें व्हरपाचो, गोंयकारपण फुडें व्हरपाचो, गोंयकारांक फुडें व्हरपाचो, भारतीय जनता पार्टीच्या भ्रष्ट सरकाराक मातयेन मिटोवपाचो, ह्या दिवाळेक हो प्रण करया. ह्या फाट काट्टे फोडटा आसतना देवळा फुडें रावतले तुमी जेन्ना रावतले, ह्या दिवाळेक जेन्ना दिवाळी जावन फोव खावन मागीर फुडली दिवाळी येता तेन्ना तुळशीच्या समोर जेन्ना एक फाट काट्टे फोडटले, ते काट्टे कोडू जे तोंडान आमी घालतले, ते कोडू तोंडान घालता आसतना जे कोडूपण आज भारतीय जनता पार्टीन जे केला निर्माण, ते कशे तरेन ताचो नाश करतलो, विनाश करतलो, हाचे वर आमी फुडें विचार करपाचो तयारी करपाक जाय. आनी तातूंत भितर तुमचो हात आमकां लागतलो. देव बरें करूं. देव बरें करूं. हांव मागता हो कार्यक्रम काबार करचे पयलीं आमचो बाब विनय वेळीक एसटी व्हायस प्रेसिडेंट आम आदमी पार्टीचो निमणी 2 उतरां सांगपाक. सगळ्याक तुमकां हांगा येयल्या बद्दल देव बरें करूं. म्हाजे नांव सांगला तुमकां. आतां स्पेशल आमकां आमची आई येयला, आमचे दाद येयला, आमचे काणकोण साकून तुमकां सांगूंक सोदता हांव तुमचोच आसा विनय आमचो धाव्वेचो. तो म्हजो म्हणजे केपें तालुका पडटा. सो सांगपाचें तुमकां कितें पडटा म्हाका, जेन्ना हांवें हे पार्टी एंट्री केल्ली पयलीं, हांव एक एसटीचो आसा, एक यूथ आसा, म्हाका सुद्दां खूब त्रास जाले. आमच्या भुरग्यांक आमकां व्हरोन धमकी दिल्ली आसा, तूं म्हाजे वांगडा कित्याक केलें म्हणून. सो पण आयज म्हाका एक धैर्य येयला आमच्या राजेश बाबा लागून. हे खंय तरी म्हाका एक फोर्स मेळ्ळा. म्हणजे आयज आमकां कळोन येयला आदिवासी समाज हो भरपूर मुखार येयला आसा. कोणाच्या आमकां भिरांत ना. कोणी सांगता तुम्ही कितल्यो धमकी दिया, तुम्ही आमचे कितले केस घाला, आमकां फरक कांयच पडना. जशी सरान सांगला तेंचे केसीचे बद्दल म्हाजी ना केस 2 वर्सां ओपन केल्ली आसा. म्हाका सुद्दां कोर्टान नोटीस आसा, म्हाजी कोर्ट चालू आसा सद्या. पण आमी भियेत ना. विवाद कित्याक करत, आमी कोणाचे काय चोरून खायले ना. हो आदर्श समाज स्वताच्या पांयार उबो रावन कश्ट करपी समाज आसा. पण आयज म्हाका दिसले आनी एक सांगूंक सोदता तुमकां, आनी पॉयंट मारलो, अरे तूं एक एसटी भुरगो मरे, तुज्यान कितें करपाक जाता, कितें करूं शकता तूं. आता हे सगळं सांगपाक सोदता. अभी तो एक सिर्फ झांकी है और आदिवासी ज्या समाज ये पाए पिक्चर अभी बाकी है. आणि यूथ आमचे बरोबर इंजिनियर डॉक्टर येवपाचे आसा. आमचे आमचे उलोवप चालू आसा घेतलेली. सो चड उलोवं ना. सो आतां ओट ऑफ टेन्स करता आसतना सगळ्यांक आमचे मान्यवर, आमचे प्रेसिडेंट बाब अमित पालेकरजी, आमचे आमदार कृष सिल्वा, आमचे श्रीकृष्णा परब, बाकीचे आमचे सगळे तिलेकर बाब, राजेश बाब, तशेंच सगळे आमचो तशेंच पत्रकार बाब आमचे, तुम्ही हांगा सगळे येयल्ल्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सो थँक्यू तुमचे पब्लीक. आणि अशेंच आमच्या फाटल्यान रावा. आमी आसा तुमच्या फाटल्यान. आमी आसतले बी. भिवपाची कांयच गरज नाही. आतां आमी आवाजून घडटा तुमकां. देव बरें करूं. देव बरें करूं. हो कार्यक्रम हांगाच